चोडणकर। हांव रहिवासी अस्नोडा गांवचो, आमचे मैतेवाडे। आमी प्लेयरीच्या नांवान आमी हांगासर एकवट धरता आनी कांयशीं वर्सां खूबशींच वर्सां जालीं आमकां आमच्या पिढीन आमचे हांगासर हे व्रत चल्लेलें आसा आनी त्या कारणान आमकां हे व्रत धरल्या उपरांत आमची जी मनोकामना आसता ती आमची पूर्ण जाता आनी आमकां कसलें सूख दूख कसलें त्रास कसलेंच जायना। आमकां सदांच सूख आनी आनंदच जाता आनी सगळे आमी गांवचे सगळे वांगडी भाव म्हणटा तशें एकी कडेन रावन येवन आमकां उमेद अशी जाता की आमकां ती आमच्या मनानसून तुका सांगपाक हें जायना, पूण उमेद भरपूर जाता आमकां। आनी कोण सगळे आमच्या गांवचे आनी आमच्या गांवा भायले आमचे सैरे जायरे आमचे कडेन हांगासर व्रत धरता, तांकां सूख भोगता म्हणटा आनी तांकां आनंद जाता। टोटल धोंड कितके आसा? आमचे टोटल हांगा धोंड 85 सुमार आहा। धोंड हांगासर चालूच न्याय जायत आसतात आनी तांकां आमी प्रोत्साहन दीत आसतना आनी तांकां